2021 ऑक्टोबर, सप्टेंबर ऑक्टोबरान एक हांवें डिसिजन घेतलें आनी तें डिसिजनच्या बरोबर म्हजे बरोबर भरपूर लोक रावले. आज म्हजे बरोबर आसा श्री कृष्णा परब, जे आमचे ज्या वेळार हांव पार्टीत आशिल्लो त्या वेळार ते ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी आशिल्ले आनी now he was the working president or the president in-charge. आनी आमचे आज म्हजे बरोबर आसा यूथ प्रेसिडेंट आपाचे पयलींचे रोहन नायक. आनी आत्तां म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे ह्या न्यूज जाताच आनी एकान रेजिग्नेशन दिलां, ताजें नांव चेतन कामत, जे वायस प्रेसिडेंट आसा, because he is not here because he was not aware of this. 2021 जेन्ना हांवें विचार केलो, आमी पयलीं सोशल सर्विसान आशिल्ले, सोशल वर्क करताले रोटरी क्लबा मार्फत, पर्सनल आमच्या ट्रस्टा मार्फत आनी फॅमिलीच्या अंडरूय. आनी 2021 जेन्ना जे डिसिजन घेतलें की एक राजकारण राजकारणान भितर सरपाचें, राजकीय प्रवास सुरू करपाचो, ते करता आसतना एकच क्रेडिबल ऑप्शन त्या वेळार म्हाका दिसतालें, कारण एकच पार्टी, आम आदमी पार्टी, जी एज्युकेटेड लोकांची, जी जाचे नॅशनल कन्व्हिनर बाबा अरविंद केजरीवाल हे रिटायर्ड एक ex government IRS officer, ma'am Atishi educationist, Sanjay Singh किंवा बाकीचे जे आमचे लिडर्स आसा, मनीष सिसोदियाजी, हांचे कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवन जेन्ना हांवें डिसिजन घेतिल्लें पॉलिटिक्सान भितर सरपाचें, तेन्ना आम आदमी पार्टी म्हणून हांव भितर सरलो, कारण party which believed in education, which changed education system in Delhi आनी हेल्थ मॉडेल इन दिल्ली. आनी त्या मॉडेलांतल्यान इन्स्पिरेशन घेवन हांव त्या पार्टीन आयलो. 2022 इलेक्शन हांव लढलो. पार्टीन मान दिवन त्या वेळार सीएम कॅन्डिडेट म्हणूनय डिक्लेअर केलो. आनी 2022 मागीर इलेक्शन हरल्या उपरांतय तांणी, believing in me, they made me president of the party. 2022 ते 2025 हो 4 वर्साचो जो प्रवास आसा पार्टी बरोबर, ह्या प्रवासान एक नॅशनल पार्टी म्हणून जो अनुभव म्हाका घेवंक जाय आशिल्लो तो म्हाका मेळ्ळो. नॅशनल पार्टी असल्या कारणान अलायन्स आसूं किंवा वेगवेगळे जे विशय आशिल्ले, त्या विशयाचेर आमी पार्टी बरोबर नॅशनल लिडर्स दुसऱ्या पार्टीच्या मेळ्ळे, तांचे कडल्यानूय खुबश्यो गजाली आमी शिकले. आमचे नॅशनल लिडर जे आशिल्ले तांचे कडल्यान खुबश्यो गजाली हांव शिकलो. आनी हें करता आसतना एक नॅशनल पार्टी म्हणून गोंयचे जे लिडर्स आसा आनी अलायन्साचे जे वेगवेगळे विशय आसा, त्या वेळार तांचे कडेन उलोवणें जातालें आनी ते वेगवेगळ्या अनुभवांतल्यान म्हजो राजकीय प्रवास जो 21 पर्यंत एक एडवोकेट म्हणून आशिल्लो, तो आज एक राजकारणी म्हणून जो 2021 तो 25चो प्रवास आसा, तातूंत भितर पार्टी कडल्यान खुबसो शिकलो आनी पार्टीक जें कितें जाय आशिल्लें तें आमी केलें. पार्टी जर तुमी पळयत जाल्यार 2021 ते 2025 पर्यंत जो पार्टीचो जो प्रवास आसा, तातूंत भितर तुमी पळयलां आसतलें की पार्टीन वेगवेगळे विशय घेतले. आमी सगळ्यांनी मेळून, आमचे कार्यकर्ते, आमचे लिडर्स हांकां बरोबर घेवन, एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हांवें जें कितें पार्टीचे बरें जावपा खातीर करपाक जाय, त्यो त्यो गोश्टी केल्यो. बीजेपीचे बुराक कॅम्पेन आसूं किंवा बाकीचे जे आमी करप्शन इशू आसूं, जॉब स्कॅम आसूं, वेगवेगळ्या विशयाचेर खंयच as a president and as a team आमची जी आसा, तांकां हांव फाटीं रावना. आमी प्रत्येक पावंड्याचेर ते स्टेप घेतले आनी पार्टीक ज्या तरेन वाडोवपाक जाय, ऑर्गनायझेशन लेवल आसूं जावं, ज्या बाकीच्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन, दोनूय आमच्या आमदारांक बरोबर घेवन, आनी जांचो म्हाका स्वाभिमान आसा, अभिमान आसा, ते म्हणल्यार क्रूज सिल्वा आनी कॅप्टन वेन्झी व्हिएगस. ह्या दोनूय आमदारांचो म्हाका अजुनूय अभिमान आसा आनी तो सदांच उरतलो, कारण they have shown work ethics, they have shown ethics which suits a politician. आनी हें करता आसतना आमी सगळे बरोबर आसतना, पार्टी बरोबर रावन खूब शिकलो आनी खूब शिकयले. अलायन्साचे जेन्ना विशय आयिल्ले तेन्ना अलायन्स कित्या खातीर जाता, अलायन्स कित्या खातीर जायना, अलायन्स कोण जावपाक दिना, अलायन्स न जावपाक कसले कोणाचे फायदे आसता. हे सगळ्या विशयांचेरूय खुबश्यो गोश्टी हांव शिकलो आनी शिकत आसा. खुबशे अशे आसा विशय जे आज हांव उलोवंक शकना, जे हांवें सदांच फाटल्या 4 वर्सां पार्टीक सांगले, पार्टीक दाखोवनूय दिले, पार्टी खातीर आमी बलिदानूय दिले. म्हजें profession, which was at the top, I almost have given up on that because of the time for party and party's organization setup किंवा पार्टीचे विशय घेवपाक आसा. फॅमिली लायफ सॅक्रिफायस केली. असे खुबशे जे विशय आसा ते करून आमी जी वाटचाल सुरू केली, that culminated in ultimately ZP election, which we have seen the result, आनी ते रिजल्ट तुमच्या समोर आसा. मागीर तो म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी दुसऱ्या नंबरार आयले, हो विशय वेगळो दवरलो जाल्यार पार्टीच्या परफॉर्मन्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी एकल्याचेर म्हजेर घालून ज्या तरेन पार्टीन रिलीव करपाचें डिसिजन घेतलें, तें खंय तरी म्हाका पचनी पडलें ना, कारण जे डिसिजन घेवपा खातीर, जे वेगवेगळे कार्यपद्दती करपा खातीर पार्टीचे जे बाकीचे लिडर्स आशिल्ले, including national leaders, I think that responsibility rest with all of them for the performance of the party, and म्हाका एकल्याक सिंगल आउट करप आनी पार्टीन सांगप विदाउट एनी डिस्कशन की you are relieved, then it is something that is unacceptable for me, because आमी केन्नाच पार्टी कडेन कांयच वायट करूं ना किंवा पार्टीचे जे व्हॅल्यूज आसा किंवा पार्टी विरोधी कारवाई किंवा कितें अशें आसा, हें केन्नाच घडलें ना. ज्या तरेन सिन्सियरली काम करपाक जाय आशिल्लें, ज्या तरेन लोक जुळोवपाक जाय आशिल्ले, तें आमी काम करत आसा आनी करत आयल्या. उलोवपा सारके खुबशे विशय आसा, पण पार्टीचो जो निर्णय आसा तो हांवें मान्य केला आनी ह्या मान्य करता आसतना आज 10 दिसांनी तुमच्या समोर आयला. पार्टीन जें कितें शिकयलां, पार्टीन बरोबर रावन जें कितें शिकलां, ताचो वापर म्हाका म्हज्या फुडारा खातीर जातलोच, हाचे बद्दल म्हाका दुबाव ना, कारण there are so many educated leaders in this party who have their own teachings which they have given us. Particularly, I thank Shri Pankaj Gupta sir, जे हांगा थोड्या वेळा खातीर आमचे प्रभारी आशिल्ले. तांचे बरोबर हांवें काम केलें. The very honest, very straight forward, very upright leader of the party who has guided us. मागीर ती अतिशी मॅम आसूं, highly educated, very vocal, have also guided me. आमचे नॅशनल कन्व्हिनर बाबा अरविंद केजरीवाल, there was so much that we have learn from him. आनी आमचे बाकीचे जे लिडर आसात, संदीप पाठकजी हांचे बरोबर जे रावन आमी जे कितें शिकला, ताचो म्हाका पुरेपूर फायदो म्हज्या फुडल्या राजकीय कारकिर्दीन जातलो. आज जेन्ना हें रेजिग्नेशन दिता, it is a very big decision as far as I am concerned, because हांवें 24 तारखेच्या पयले राती चिंतूंक नाशिल्लें की 24 तारखेक हांव पार्टीन आसचो ना. आनी आज जेन्ना 5 तारीख पर्यंत हांव रावलो, 10 दीस जाले हे, तेन्नाय हांवें चिंतूं नाशिल्लें की आज हांव रेजिग्नेशन दितलो म्हणून. पण this is a well thought over decision. म्हजे बरोबर बाकीचे आज म्हजे बरोबर जुळ्यात, हांकां आमी बरोबर घेवन काम केलां, and it was my duty to inform them that I am resigning from the party, and it is their choice that they have made. They said, आज तुजे बरोबर आमी रिजायन जाता. आनी हांवें म्हजें रेजिग्नेशन लेटर आमचे नॅशनल कन्व्हिनर बाब अरविंद केजरीवाल हांकां धाडला आनी मॅम अतिशी हांकां दिला आनी ट्विटूय केला, कारण म्हाका काडपाचो निर्णय ट्विटा मार्फत आनी वॉट्सॅपा मार्फतूच म्हाका धाडिल्लो. So I thought it that's the media which is medium which is being used for taking this kind of decision. So we have done that. तुम्ही एज मिडिया म्हजे बरोबर जेन्ना जेन्ना उलो मारलो, मागीर ते आमी बॉर्डरीर जाल्ले, कितें म्हणटा ताका ते, what you call, sting operation, sting operation आसूं किंवा बाकीचे विशय आसूं, प्रत्येक वेळार उलो मारलो तेन्ना मना काळजांतल्यान तुमी आमचे बरोबर उबे रावले. खबर आसता आमकां तुमचेरूय खुबदां प्रेशर आसता कांय गोश्टी करप ना करपा खातीर, पण एज पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून आसूं किंवा एज पार्टी लिडर म्हणून आसूं, आमी ज्या ज्या वेळार तुमकां उलो मारलो त्या त्या वेळार तुमी आयले आनी आज जी 4 वर्सांची म्हजी जी आज जर्नी आम आदमी पार्टी बरोबर सोंपता तेन्ना there are no regrets, because this 4 years I have done whatever I could to make the party grow in Goa. I have done whatever I could to take public issues, which I will continue to do. I have done whatever I could to fight for Goa. ह्या फाटल्या 10 दिसान हांव आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी, सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, चिमला, मेरशे आनी कालापुरा, ह्या तिनूय गांवांनी जे जे आमचे बरे मागपी आसा, ज्यो ज्यो लोक आमचे बरोबर आसता, तांचे कडेन गेलो आनी तांकां विचारलें की आमी कितें, हांवें कितें करपाचें. And it was a single voice. सगळ्यांनी एकूच गजाल म्हाका सांगली की it is time to be very bring clarity to yourself and dignity. ही दोन्ही जर मेंटेन करतलो जाल्यार you have to resign and we will stand by you as not just your voters but your strong support from the constituency. आनी तांच्या शब्दाक मान दिवन, देवाच्या शब्दाक मान दिवन आनी म्हज्या मनान जें आसा तें करून आज हांवें आम आदमी पार्टीचें रेजिग्नेशन दिलां. तेन्ना हांव म्हजें तुमचे कडेन इतलीच मागणी आसा, हाजे फुडें जेन्ना तुमकां उलो मारतलो तेन्ना त्या उल्याक धांवून येयात, कारण विशय जे आसा ते लोकांचेच आसतले, विशय जे आसा ते गोंयकारांचेच आसतले आनी ते आमी घेत रावतले. So the journey doesn't end here. This is just the beginning because the path is different, but it all leads to one thing, is Goa आनी आमचे गोंयकार आनी म्हजे सांताक्रूजचे लोक. देव बरें. अमित दादा, अमित दादा, तुवें जे घेता. सगळ्यांक येवकार. आमी हांव डायरेक्ट मुद्द्यारूच येता. तेजे अमितान जें सांगलां तेज्या वयरसून हांव कंटिन्यू करता. हांवें अमितान जेन्ना म्हाका आयज दनपारां सांगलें की आपूण अशी सिच्युएशनां आयजूय आमच्या फुड्यान येयली, म्हाज्या आनी अमिताच्या, की आमकां कितें करूं आनी कितें नाका अशें सिच्युएशन्स येयली आमचे कडेन. आनी जेन्ना अमितान म्हाका आपलें डिसिजन सांगलें तेन्ना हांवें ताका क्लियरली सांगलें, बाबा, तूं करता रिजायन जाल्यार हांवूय तुज्या बरोबर येता, हांवूय रिजायन करता. कित्याक त्या पर्सनल रिजन एकूच आसा. आमी हांव जर पर्सनली एज अ श्रीकृष्ण परब म्हणून तुमी जर म्हाका 4-5 वर्सां फाटलीं वळखता जाल्यार हांव केन्नाच पोजिशना कडसून ना. हांव केन्नाच एक फुडें इलेक्ट जावन, इलेक्शनाक देंवल्या उपरांत इलेक्ट जावन फुडें एमएलए जातलो हेज्या खातीर ना. आमी कितें तरी बरें करतले, आमचे कडेन एक टॅलंट आसा जो आमी विशय मांडपाक शकता, एक बरे तरेन विशय मांडपाक शकता, एक कोणाक कितें रॉंग आसा तें क्वेश्चन करपाक शकता, ह्या मायंडसेटांतल्यान आमी वयर फुडें येयल्ले भुरगे. सो आमी कितें तरी बरें करतले, गोंया खातीर कितें बरें करतले आनी तें करतना समज एक ग्रूप बरो मेळटा, फ्रेंड सर्कल बरो मेळटा, ताका सगळे जाण एक एक एम घेवन फुडें सरता. त्या ग्रुपा बरोबर हांव सदांच आसलो. हेच्या पयलीं आसलो, आतांय आसलो, आतांय आसा आनी हेच्या फुडें आसतलो. आतां हें करत आसतना आमी समज गोंया खातीर काम बरें करपाक जाय, कितें तरी करपाक जाय. आमचे कडेन आमी सगळे, म्हाका दिसता हांवें तरी फाटल्या 5-6 वर्सांक सगळें करून पळयलें. हांवें एजिटेशन करून पळयलें, हांवें आरटीआय एक्टिविजम करून पळयलें, आमी एक रेव्होल्युशनूय घडोवन पळयलें, आमी एक इलेक्शनूय कंटेस्ट करून पळयलें, गोंयची पार्टी पयली, नॅशनल पार्टी पयली, नॅशनल पार्टींतले पोजिशन्सूय पळयले. तरी आसतना जर आमी गोंया खातीर कितें करपाक सोदता तें जायना जाल्यार आमकां एक न्युट्रल स्टँड घेवन एनालिसीस करपाची गरज आसा की खंय चुकता आमी. आमी खंय तरी चुकता. आमी सगळे जाण जे काम करता, सगळ्यांक म्हाका दिसता वेगवेगळ्यो A B X Y Z party आसतल्यो, पण ते सगळ्यो पार्टी एम एकूच आसा तेंचो, गोंया खातीर कितें तरी बरें करतले. बाकीच्यांचें सारकें खबर ना म्हाका, पूण म्हाजें हांव क्लियर सांगता की गोंया खातीर बरें करपाचें होच आमचो एम आसलो आनी हो फुडें आसतलो. पण हें सगळें करीत आसतना जर इतलें सगळें करूनय जर जायना, खंय तरी एनालिसीस करपाची गरज आसा, खंय तरी वे ऑफ वर्किंग नाल्यार एक कितें तरी सगळें बॅनर आसूं शकता, नाल्यार कितें खंय तरी कितें तरी चुकता आनी तेजेर एनालिसीस करतले जाल्यार बेस्ट सिनारियो असो आसा की खंय तरी न्युट्रल रावन कितें तरी सारकें फुडें एनलायज करून कितें तरी चिंतपाक जाता. आतां हें चिंतता आसतना जेन्ना अमितान म्हाका इन्फॉर्म केलें की आपूण रिजायन करता आनी तेणी म्हाका एक बरें वरभर तेणी म्हाका एक्सप्लेन केलें की कितें कितें आनी कित्या खातीर तो की ह्या रिजनाचेर डिसिजन कित्याक पावलें. कित्याक फाटले 10, आमी पयलीं पासून अमीत आनी हांव आमी बरे फ्रेंड्स. आनी हें डिसिजन जाल्यार हांवूय शॉक आसलो की हें डिसिजन कित्याक जालें आनी कशें जालें. आनी मेन म्हटल्यार एक्झिक्युशन ताजें सारकें नासलें. हें म्हाजो प्रत्येक फावटी क्वेश्चन आसलो, तो वयरूय विचारला हांवें आनी स्टेट लिडर्सांकूय हांवें केला. आतां तेकाय काडून म्हाका केलो म्हणून अशें खुबशे जाणांक अशें दिसलें की म्हाज्या आनी अमिता मदीं कितें तरी जालें आनी खंय तरी आमच्या मदीं खंय तरी फुटाफूट जाली, पूण अशें कांयच ना. आयज तुमी आमकां फुडें वांगडा पळयता. हेच्या पयलीं अजून मिडिया जेन्नाच्यान हे अमिताचे ताका काडलो तें आनी म्हाका चार्ज दिलो ते हेच्या मदीं हांव केन्नाच मिडिया फुडें येवंक ना. तेजें कारण हें, कित्याक आमी खूश नासले. खूश नासले कित्याक जसो अमिताक काडला तसो फाल्यां कोण म्हाकाय काडपाक शकता, फाल्यां तेकाय काडपाक शकता, फाल्यां खंयच्याय पार्टी लिडराक काडपाक शकता, just on a WhatsApp message आनी एक ट्विटाचेर. हो प्रोसेस खंय तरी आमकां आवडूंक ना. आनी आमी जर पयलीं पासून आमचें काम पळयलें जाल्यार आमी प्रोसेसा खातीरूच झगडटा, ट्रान्सपरंट प्रोसेसा खातीरूच झगडटा. आनी गोंयांत जे रुलींग पार्टी आसा, खंय तरी प्रोसेसूच सारको ना. त्या खातीर खंय तरी आमी गोंयकार त्रासान पडटा पळय, त्याच खातीर आमी झगडटा. आनी थंय तर सगळें तर जाता जाल्यार आमी आमच्या पार्टेन रॉंग जाता म्हणून एक पार्टी फाटले फावटी हांवें भितर क्वेश्चन केल्लो आनी कितें तें मागीर तुमी पळयल्लें. सो हे फावटी आमी क्वेश्चनूच केले, कित्याक हे जाता पळय, हे जे एक्झिक्युशन जालें तें अशें कित्याक जालें? कित्याक जर अमिताक काडपाचो आसा रिजन दिवन, झेडपी रिजन दिवन जर अमिताक काडपाचो जर प्रयत्न जाला आनी काडलो पळय तेंच्यांनी प्रेसिडेंटशिपा वयल्यान, तेन्ना आमी एकूच क्वेश्चन केलो, हे तुमी एनालिसीस खंय केले? ते एनालिसीस केले जाल्यार ते आमच्या फुड्यान हांगा गोंयांत जावपाक जाय आसलें, आमची मिटींग घेवन जावपाक जाय आसलें. आमकां तें खबर ना खंय जालें तें. आनी तुमी एनालिसिसूच तर केलें आनी तर तुमी रिजल्टूय आवट केला आनी तुमकां दिसलें की अमिताक काडून ते सारकें जातलें, हें सुद्दां आमकां फक्त मॅसेजींतल्यान आनी ट्विटांतल्यान तर कळटा जाल्यार हेज्याकून वायट परिस्थिती आनीक खंय ना. सो हे हो प्रोसेस खंय तरी म्हाका पटूंक ना. आनी आमी, हांव जेन्ना काम करता जाल्यार, आमी एक ग्रूप म्हणून जेन्ना काम करता तेन्ना हांव म्हाजे 100% दिता. आनी जेन्ना 100% दिता, ते सगळे आमकां कितें तरी मेळटलें फुडें, नाजाल्यार आतां कितें तरी मेळटा म्हणून करना. आमी आमचे 100% दिता, कित्याक की आमी खंय तरी आमचे फूल दिता आनी एक कितें तरी बरें करपा खातीर काम करता म्हणून आमी दिता. आनी जर प्रोसेसूच सारको ना जाल्यार फुडें कितें जातलें आमकां खबर ना. सो ते रिजन दिवन आनी हें म्हाका जें अमिता वांगडा हें जालें, म्हाका पटलें की तें सारकें जावना. आनी त्या खातीर हांवें अमिताक सांगलें की ओके चल अमीत, कितें करता तें डिसिजन घेतला, हांव सुद्दां तुज्या वांगडा येता, कित्याक प्रोसेस is not right. आनी तो प्रोसेस सारको आसलो जाल्यारूच आमी कितें तरी गोंयांत फुडें बरें करपाक पावतले. आनी त्याच हितून आमी आसा. हेच्या फुडें आमचें काम, म्हाजें तरी पर्सनल हांव सांगता, अमीत आपलें डिसिजन फुडें सांगूंक शकता, पण हांव म्हाजें काम आमचें 100% चालू उरतलें. काम खंयच बंद उरचें ना. जें काम आमी पर्सनल लेवलाचेर करपाक शकता, एक न्यूट्रल रावन जें करपाक शकता, तें 100% म्हजें चालू आसतलें आनी तें गोंया खातीरूच आसतलें. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज हो डिसिजन घेता आसतना पयले सुवातेर पयलीं हांव जे कितें आमकां ह्या आम आदमी पार्टीन म्हाका तरी दिलें, जे एक नॉर्मल कार्यकर्तो आसतना थंयच्यान एक पोस्ट घेवनूय हांवें ह्या पार्टी खातीर काम केलें आनी खुबशे गोश्ट्यो आयज हे गेल्या 4 वर्सान ह्या आम आदमी पार्टी कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. म्हणून एक thank you म्हणूंक सोदता की अरविंद सराक, तशेंच अतिशी मॅमाक, तशेंच पंकज सराक, तशेंच अमित भाईक, तशेंच श्रीकृष्ण भाई, तशेंच आमचे सिद्धेश भगत भाई, जे जे कोणें सदांच आमकां सपोर्ट केलो आनी एक बरें कार्य करपा खातीर हो प्लॅटफॉर्म दिलो. आनी आमी म्हाजो हांवें 100 म्हणजे 100% ट्राय केलो एक बरें कार्य करपाक ह्या पार्टीच्या माध्यमांतल्यान. आयज हो डिसिजन घेवच्या पयलीं खुबशें वायट दिसलें, कित्याक आयज जो आमचो अमित भाई आसा, तेजे कडेन जेन्ना ही गोश्टी घडूं शकता जाल्यार why not me tomorrow? फाल्यां म्हाजे कडेन कित्याक घडचें ना कोण? कित्याक आयज जेन्ना एक एक विचारनासतना जेन्ना डिसिजन घेवप हें सदांच एक रॉंग गोश्ट, हें अशें म्हाका कळून आयलें जेन्ना आमकां फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमचो प्रेसिडेंटाक जेन्ना रिलीव केलो तेन्ना. सो हेच चिंतता आसतना सगळ्यांक thank you म्हणटा, सदांच प्रेस भावांक बी जेन्ना तुमी सदांच सपोर्ट दिलो म्हणून. आनी we will work for Goa and the betterment of Goa in coming days. Amit बाब, अमित बाब, तुवें रिजायन केलें पळय, रिजायन केलें पळय, आतां तूं येदोकच उलयलो, तूं सगळें सांगलें, पूण तूं अगेन्स्ट, पार्टीच्या अगेन्स्ट कांय उलोवना. फक्त एकूच उलयलो कशें दिसता की तुका पार्टींतलो प्रेसिडेंट काडलो म्हणून तूं रिजायन जालें. ती म्हजें जें रेजिग्नेशनाचें डिसिजन आसा, ते डिसिजनान पार्टीच्या विरुद्ध उलोवन काडप हें बरोबर न्ही, कारण ज्या पार्टीक हांवें 4 वर्सां दिली, ज्या पार्टीन म्हाका 4 वर्सां दिली, तांच्यो कितें चुको आसा त्यो म्हज्यो घरच्यो चुको, तांकां हांवें ज्यो सांगपाच्यो सांगला. तातूंत भितर प्रश्नच ना पार्टीक कितें ब्लेम करपाचो. 4 वर्सां जर पार्टीक ब्लेम करूंक जाय आशिल्लें जाल्यार 4 वर्सां पयलीं म्हाका काडूंक जाय आशिल्लें पार्टीक, 2 वर्सां म्हाका पयलीं काडूंक जाय आशिल्लो. आज जर पार्टी 4 वर्सांनी येदें व्हडलें डिसिजन घेता म्हाका काडपाचें, जाल्यार पार्टीक खंय ना खंय तरी हांवें त्या पोजिशनार हाडून दवरलां अशें म्हाका दिसता. तेन्ना पार्टी विरोध उलोवपाचें, I don't believe in that. 4 वर्सां हांव ज्या पार्टीन आशिल्लो, त्या पार्टींतल्यान हांवूय भरपूर गोश्टी शिकलां. तुका ते पोजिशना वयल्यान काडला म्हणून तूं रिजायन प्रश्न जाला? पोजिशनाचो काडपाचो ना, प्रश्न कशे तरेन काडलो हो विशय आसा. पार्टी खातीर जें हांवें 4 वर्सांक केलां तें तुमच्या समोर आसा. म्हाका दिसता फाटल्या 4 वर्साचे जर व्हिडिओ तूं पळय जाल्यार एक विरोधी पक्ष म्हणून, एक विरोधी पक्षाचो नेतो म्हणून आनी विरोधी पक्षाचे आमी बाकीचे जे लिडर्स आसात ते म्हणून तूं पळयत जाल्यार गोंयच्या प्रत्येक विशयाचेर न चुकता जे आमी घेतले ते आमी बरोबर घेतले आनी पार्टीच्या फेवरान घेतले. इनफॅक्ट काल सुद्दां जेन्ना विशय चिंबलाच्या तळ्यार लेकाचो आशिल्लो, हांव फोरफ्रंटार आशिल्लो. ताज्या पयलीं जेन्ना विशय आशिल्लो, हांव फोरफ्रंटार आशिल्लो. अशें न्ही की आमी तो विशय काडलो म्हणून तो विशय घेवपाचो नाशिल्लो, कालूय घेवचो नाशिल्लो. सो जे आज आमी ज्या जाग्या वयल्यान भायर सरता त्या जाग्यार कितेंच वायट करून भायर सरप हें म्हाका पटना. It is my personal choice to leave the party for my betterment and for benefit of my Santacruz people. आज सांताक्रूजचे लोक जे आसा, कालापूरचे जे लोक आसा, फाटल्या 10 दिसांनी हांव डिसिजन तशें घेतिल्लें जाल्यार ते 24 न्ही 25 तारखेर घेवपाचो. आज हांव जर 10 दीस रावलो जाल्यार तातूंत भितर हांवें म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे बरे मागपी, जे म्हज्या खातीर वावुरल्या, जे वावुरपाचे आसा आनी जे 10 दिसां भितर जो घरा लोक येवन मेळ्ळे म्हाका, ह्या दीस 10 दिसांनी इतले लोक येवन मेळून गेल्या आनी सांगून गेल्या की it is time for you to move out so that we can also openly work for you in so many other ways. Amit, तुका खंय ना फ्युचर खंय दिसलो अमित, अमित. हितून फ्युचर ना कसो दिसलो तुका पार्टेन म्हणून सोडटा. ते आज उलोवन काय अर्थ ना. Amit, future म्हणजे हांव कितें Amit, आसता now, घडयतलो. Amit, another thing is the after resignation of this, what next for you? And there is a rumor, what we have heard, that you might join Congress. ची, तुका रुमर खंयच्यान आयला ते ताका विचारपाक जाय प्रश्न. ना, ना, पण you answer. What next for म्हणजे you? तुका एक सिंपल गजाल सांगता, आयच्यान जी फुडली म्हजी जर्नी आसतली तातूंत भितर आमचे जे सांताक्रूज, कालापुरा, मेरशे, चिमला जाका आमी म्हणटा, सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे लोक आसा त्या लोकांचो विचार घेवनूच फुडें सरता की तांणी डिसिजन करूंक जाय फुडें हांवें कितें करपाचें तें. It is not going to be my decision. So ते काँग्रेसाक join जाय म्हणल्यार. फाल्यां जे गोश्ट कालापूरच्या म्हज्या जे लोक आसा बरोबर जे रावतले, तांची जे मनान कितें इच्छा आसा, तांच्या मनान दिसता की हांवें अमकें करूंक जाय म्हणत जाल्यार, of course I will do whatever that is necessary. I am not ruling out any possibilities of this or that. My question, very simple answer is, I will work for the people, with the people, and my work continues and I will continue to. काँग्रेसच्या टॉप्सान आसलो तर आमकां आमकां आता ही गजाल तुका कोणी सांगल्या ताणें सांगपाक जाय. पार्टी, म्हज्या पार्टी कडेन संबंद आशिल्ले आनी जेन्ना जेन्ना विशय पार्टीचो आशिल्लो किंवा तूं झेडपीची हे पळयत जाल्यार I have spoken and very vocal about it. My only, गोंयचे जे लोक आसा, गोंयच्या लोकांचे एस्पिरेशन एकूच आसा आनी ते म्हणजे अलायन्स. आनी जे गोंयचे विशय आसा, गोंयच्या लोकांचे जे एक मनान हें आसा की अलायन्स जावन एकठांय जे लढपाचे, त्या गोश्टीचेरूच हांव उलयलो. झेडपी पयलीं, झेडपी मागीर. हांवें सदांच सांगलां. अमित, म्हणजे तूं लास्ट आफ्टर झेडपी इलेक्शनाची जर तूं जर म्हजी मिडिया बायट पळयत किंवा मिडिया इंटरव्यू पळयत, तातूंत हांवें क्लियरली आनी कॅटेगॉरिकली सांगलां की अलायन्स, तूं पयलींचे अलायन्स पळय आनी मागीरचे पळय, alliance is a way ahead is what I firmly believe. And if you read my resignation letter, I think there is one line which I clearly stated, very clearly stated. Amit, I तूं आवाज येता. I also stand firmly with my belief of united opposition for the interest of Goa and Goans. That's the Amit, whole Amit, thing. आनी एक विशय म्हणटा. अमित, आणि एक आणि आणि तुम्ही तुमकां प्रेसिडेंट म्हणून काडलो तरी तुम्ही जेन्ना युनिटी मॉलाच्या प्रोटेस्टाक गेले थंय पक्षान सांगले की आपाचो एक्टीव थंय पार्टिसिपेशन आहले. आशिल्लो. म्हणल्यार तुम्ही आप म्हणून गेल्ले थंय काय अमित पालेकर म्हणून गेल्ले? अमित पालेकर आणि आप म्हणून दोन्ही गेल्लो. I was representing Aam Aadmi Party till today afternoon. There have some things which have happened in last 24 hours also which are also responsible for this decision. I do not want to bring my family matter which is there. AAP has been my family. आमचे रिलेशनशिपीत अतिशी मॅम आसूं किंवा हांगाचे जे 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 प्रभारी आसा, तांकां आमी फॅमिली कशी ट्रीट केल्या आनी तांणी म्हाका फॅमिली कशी ट्रीट केल्या, तांचेर आज पार्टींतल्यान भायर सरून रॉंग उलोवप is something that I will never do. पूण खंय तरी पक्षान तुमचो फायदो घेतला अशें दिसता तुमकां? हांव हांव कांयच म्हणना त्या म्हणजे विशयाचेर. तुमचे तुमचे दोन आमदार आसून आमदारांक तुवें इन्फॉर्म केले, तेंचो फिडबॅक तुका कसो गावला? आमदारांनी कितें म्हणपाचें तें पार्टीक आपले तरेन सांगलां, अमित बाब, तूं जे गोश्ट घडल्या त्यो. आनी अमित बाब, one thing I believe very firmly, my entire Goa team has been there firmly for last so many days, whatever it. तुम्ही जेन्ना पोस्ट इलेक्शन रिझल्ट जालो तेजे उपरांत तुम्ही एक इंटरव्यू दिलो, तितून तुम्ही एलायन्साचे परत उलयले, सो तेका लागून तुमकां काडले आसूं ते शकता. हांव न्हू पार्टीक कितें दिसला ते, पण I firmly believe in alliance. I firmly believe that only way we can see. तूं आतां झेडपीचे रिझल्टाचे एनालिसीस करत जाल्यार सिंपल, तूं कालापुरा घे, चिमला घे. Chimla collective vote of opposition is 7.5 to 8 thousand, whereas winning vote is about 5,000. Hey similar situation तूं बाकीच्या जाग्यांचेर घे, ज्या ज्या जाग्यार वोट स्प्लीट जाला. खोर्ली, खोर्ली there was a friendly fight. In that friendly fight 7,500-8 हजार मतां पडले फ्रेंडली फायटाक टुगेदर आणि नॉन फ्रेंडली फायटान जे आसा तो जिखला कमी मतां पडून. So do you think Goan should not think properly? I am a Goan. Now Goan should affirm, if I believe in an affirmation that it is going to be this way, if I believe in it, then I must stand by it. And I have So तुमकां taken my दिसता- decision to stand by it. सो तुमकां दिसता आम आदमी पार्टी गोंयकारांक समजना? हांव आज त्या बद्दल काय उलयना. हांवें जें कितें समजोंक जाय आशिल्लें तें म्हज्या पार्टीक समजयलां, तांकां समजुपाचें. But Amit, Amit, I just want to know one thing is that, see, as far as political parties are concerned, there are ups and downs in political parties. कोण येता वयता. Does it mean that you have to resign or तुझ्या बराबर आनी कोणाक घेवन वचप? कोण कोणाक घेवन वचूना. पळय आयला म्हणजे बराबर दिसनी पडटा. आज श्रीकृष्णान तो तुका 4 दीस पयलो प्रेसिडेंट जाल्लो. आज सकाळी सुद्धा तो त्या हांव नको तुका हा, काय केला का तू जाणा मरे. See, I had got him in the party. One thing very clearly I will tell you. We are good friends. I have got him in the party. म्हजी ड्युटी आशिल्ली ताका सांगप की हांव आज आतां दनपारां ताका सांगला हांवें, तुमकांय कोणाक हांवें सकाळी सांगूना. Press conference has been announced after I resign. I have told him I am resigning. He came and met me here. He has sent a mail right in front of me की तूं ना जाल्यार आमी ना. तो पणजे आयला. When I told him that I am resigning, he has resign after coming here. आत्तां काडलें ताणें. हांवें कोणाकूच सांगूना आनी म्हाका इच्छाय ना कोणाक सांगपाची. ज्या घरान हांव आशिल्लो त्या घराची वाट लावन भायर सरपाची कसलीच म्हजी इच्छा ना. सो ते कोणीच चिंतचे न्ही आनी हाज्याय फुडें जर कोण रिजायन जाता जाल्यार पार्टीन आनी कोण तुमीय चिंतचे न्ही की हांवें सांगलां म्हणून. आनी हांव सांगून जर अशें रिजायन जाता जाल्यार then you see my popularity, no? मोग तुजो, तुजो मोग. तुम्ही आसतले एज अ कॅन्डिडेट म्हणून असेंब्ली इलेक्शन कॅन्डिडेट म्हणून आसतले तुम्ही with them? Santacruz? Yeah. Santacruz 100% हांव इलेक्शन लढटलो. डावट तो कोणाच्याच मनात आसपाक जायना. So, independent- तो कसो लढटलो, कितें लढटलो, तो journey will decide. See, my voters will decide, my volunteers will decide. म्हज्या मरे आज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कार्यकर्ते आसा, तांकां सांगूंक जाय म्हाका वचून. हांवें तांच्या तांकां विश्वासघात करून हो डिसिजन घेवना. आज हांवें जे रेजिग्नेशनाचें डिसिजन घेतलां, तांकां सगळ्यांक विचारान घेवन, तांकां सांगून आमी तें रेजिग्नेशनाचें डिसिजन घेतलां. आनी हे रेजिग्नेशनाचें डिसिजन अशा खातीर घेतलां की जे म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर, सांताक्रुजा खातीर जें बरें आसा तें तें आमी करतले. As far as my candidature for Santa Cruz is concern, I am there for the people. I am going to be there with the people. And I am sure they will be standing by me. तातूंत भितर डावटूच कोणाक आसपाक जायना की I will not be a candidate in Santa. आनी एक तुवें तो आपाचो मॉडेल यूज केल्लो पळय, मोहल्ला क्लिनीक, तो कंटिन्यू उरतलो काय तेजेर? म्हजे जे आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनीक हो जो वर्ड आसा तो हांवें एक कॉइन केल्लो. आमचे आरोग्य पॉलिक्लिनीक हो जो उतर आमी केल्लो, तो हांवें केल्लो. लोगो हाणें डिझायन केल्लो. हा हा स्वता ताणें डिझायन केल्लो आनी आपाचो आमी model. डिस्कस करून as a party's way ahead, we gave it to the party to use it everywhere. आता तो लोगो कंटिन्यू करप काय ना ते खबर ना, but there is nothing in the logo. It is like there is nothing in the symbol behind me. It is in the working. So म्हजे जे फ्री क्लिनीक आसा ते कंटिन्यू उरतले. म्हजे जे I clinic हांव चलयता, जे फ्री आसता, तातूंत भितर कॅटरेक्ट ऑपरेशनूय आसता फ्री, हे सगळे चलतले, कारण ती समाजसेवा हांव पयलीं पासून करत आयला. आनी एक सांगता की there will be another one which will open in Santa Cruz very soon, which was in the pipeline. So work doesn't stop. I being out of the party doesn't have any effect on my social work, which has been continued. आमचे जे फाउंडेशन आसा ते फाउंडेशनाचें जे काम आसा किंवा आमची जी सोशल सर्वीस आसा ती फाटली 20 वर्सां जाली चलता. Social service will not stop, has not stop and will never stop, whether I am in politics or not. So आज तूं जर म्हजो फोन आत्तां हांव तुका उठून हांगा दाखयत न्ही, हजार 1,500 मॅसेजीस आसा which said that we are with you. Shrikrishna, तुका प्रश्न. तुवें आरजीपी सोडून तूं आपान आयिल्लो. आरजीपी सोडटना तुवें म्हणलें थंय तुका पटोना, परत तूं आपान आयलो. सो तुका अशें दिसता की तुजें पार्टी सिलेक्शन खंय तरी चुकता काय म्हणून? पार्टी सिलेक्शन सिच्युएशनल जेन्ना एक आरजी जेन्ना आमी आरजींचो परत एकदा क्लियर करता की हें हांव करून करून थकलो. आरजी हांवें सोडूंक नासली बाबा, आरजींचो म्हाका काडलेलो आहे. परत एकदा सांगता, कित्याक थंय क्वेश्चन केल्लो. आतां जेन्ना हे सिच्युएशन येता ते जेन्ना न्यूट्रल रावता तेन्ना खंय तरी एक दुसरे कितें तरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा काम करपा खातीर. आमकां गोंया खातीर काम करपाकूच जाय आनी काम करतना तुका एकटो इंडिव्हिज्युअली काम करपाक शकना हें सगळ्यांक पटपाक जाय. आनी ते it's a fact की आमचे कडेन बाकीचे रिसोर्स ना. जेन्ना आतां तूं एकटो कितें करतलो? जेन्ना जेन्ना तूं जेन्ना एक खंयची तरी पार्टी चूज करता तेन्ना हे सगळे डिस्कशन करून चूज करता. पण जेन्ना तूं एक्चुअली त्या हितून आसता, ऑपोजिशनान आसता आनी पार्टी एक फ्रेमवर्क पळयता, इलेक्शन पळयता. तेन्ना कळटा तुका की तेन्ना खरें पार्टी कशी कितें वर्क करता ती कळटा. सो म्हाका कळून चुकलां की खंय तरी बाबा सारकें आमकां जाय तशें खूब कडेन जावचें ना आनी तें जर जावचें ना जाल्यार आमी थंय रावन, हांव तरी थंय रावन काय फायदो ना. Okay, I want to ask Amit. Amit CN म्हटलेलं आसा, you said, Amit, Amit PN म्हटलेलं आसा, you be a candidate in Santa Cruz. दोन पार्टी आता There- एक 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 Amit, you said there should be no doubt that you will be a candidate in Santa Cruz. आता कॅन्डिडेट कसो, इंडिपेंडंट पार्टी एक नसता. पळय न्ही रे, आतां वर्स आसा मरे इलेक्शनाक. हा? काम करत रावया. अरे, वर्स आसा? सी, एक गजाल ताणें म्हणलें, एकटो कितें करतलो काय म्हणून. हेच जर महात्मा गांधीन चिंतिल्लें न्ही, एकटो कितें करतलो म्हणून. तो दीस केन्ना आनी आतांचे दीस पडले. He cannot. Why not? Why not? See, आज जर नवो महात्मा गांधी बॉर्न जायना न्ही जाल्यार ना देशाचें ना गोंयाचें भलें जातलें. न्यू पार्टी एक मनीस वाट लावंक शकता देशाची जाल्यार एक मनीस बरें करूंक शकता. न्यू पार्टी करता, न्यू पार्टी. Don't know, the political journey has just started. I said this is not the end, this is the Boss, beginning. how it is started? तुमकां जो It started, of course it started. You will see. You have already made a statement that you will be a candidate. You will see. तुमचें कितें आसतलें नेक्स्ट? तुमचें नेक्स्ट कितें आसतलें? अमीत वयता थंय तुमी आसतले? रिजायन केल्या आयच्या दिसा हांव न्यूट्रल रावतलो. हेच्या फुडें हांव न्यूट्रल रावतलो थोड्या दिसांनी, फुडले स्टेप घेतलो. देव बरें करूं. Thank you. Amit, Amit, एक last, what will be the future of AAP now? What will be the future of AAP now? That I don't know. Please ask them. तुमकां कितें तुमकां सर, तुम्ही एकला चलवले. बस बस बस. परफॉर्मन्स एवढं खराब कित्याक जालो? बस बस. जे कितें एनालिसिस बस. करूंक जाय पळय, जी कितें एनालिसिस करूंक जाय ती आमी तांकां सांगिल्ली. हांवें म्हज्या तर्फेन कितें आसा तें सदांच सांगलां. What ever that is internal I cannot discuss here. There are so many things which I have conveyed to them. It is for the party to analyze it and take their way ahead. पार्टीक कितेंच हांव रॉंग म्हणून भायर सरपाची म्हाका इच्छा ना, पण जे कितें पार्टीक सांगूंक जाय हांवें तें तांकां सांगूंक जाय, सांगलां हांवें. तांचें डिसिजन आतां फुडें कितें आसतलें, it is not my decision any more. I am not with the party any more. आणि for the party to analyze. तेन्ना तुमी आसले न्ही पार्टीत, तेन्ना तुमी आसले, तुमी सांगले परफॉर्मन्सा खातीर तुमी दिवना, स्ट्रेटजी बी कितें दिवना तुमी? भरपूर दिल्यो. ते करपाकूच हांवें तांकां मिटींग दवरिल्ली 25 तारखेच्या, 26 तारखेक. We had called for a meeting on 26. That was discussed, but I was asked to relieve, I was relieved on 24th. So आनी एनालिसिस कसली करूं आशिल्ली? एनालिसिस करपाक मेळोंक जाय कितें. Thank you. I would have told so many other things, which anyway I have conveyed. Thank you. Okay, बरें.